ब्रो नाका आत्मा नाका तेच जळटा तेका मातशें बदल अशें अशें म्हाका सामको घे बायक शुभम पांय धर पांय पांय तुझा धर बाबा रा वयर मातशें हें कर शुभम मातशें लागीं हेड ऑन केला या ब्लॉक जाले क्लोज अप यो जड पळय पण बांदल्यावर तेका पळय हय मरे आख्खो लागलो सलायना त्या निवळ कर निवळ हय गो शी हांव गेलो जाल्यार हांव रस्त्यार लायलो पांय सोड लागल्या निवळ कर कितले जोरात म्हण बांदप रे तो हे तुगेले अरे मनीसपण पळयना मरे लोकांनी लोक समजना बरोबर जानवर नरते ती बाड कोणा सांगतली तोंड तरी हा तांकां बोवा सांगतो म्हणल्यार रे बाबा मनीस काटू म्हणा लागला बोवा मारता चल मरे जालें न्हू तो जाम जालें बाय सोड रे सोड जाम जालें ते बाबा सोड सोड घाल रे जायले जज्जू जा मातशें एकदा बसच्या जय श्रीराम. हांव सिद्धेश बांदेकर काणकोण सावन उलयतां थंय तुमी पळोवंक शकता आमी सगळे एकठांय जाल्या तशेंच थोड्यो गायो आहा फाटल्यान एक इन्सिडेंट म्हणल्यार एक 5 दीस जाले आमचो गौरेश भैरेली जो आमचे एनिमल हितून काम करता ताका एक इन्फॉर्मेशन आयिल्लें की एक पाडूक ताका एक केबल लागलो पांयांक कोणी तरी बांदलो केबल आनी सोडला कळ्ळें न्हू खंय खंय गेले आसतले पोरसान बिरसान कोणाच्या केबल बांदून ताका सोडलो आनी ताका तेणे लागून सामकी किड्या पडलेली भितर येदे व्हडलें किवण जाल्लें तो हो गौरेश म्हणटा तो आमचो 5 दीस जाले ताका सोदतात आनी आमकांय सांगलेलें पयलीं खंय मेळ्ळ्यार मातशें इन्फॉर्म करा आतां रातचो 1 वरां पयलीं तो रावंडाक येतालो दिसता म्हाका क्लोज टू द काणकोण पेट्रोल पंपा कडेन ताका तें पाडूक मेळ्ळें गौरेशान आमकां सगल्यांक जितले आसलेले आमी सगळे पळयता सगल्यांक फोन केलो एक फोनाचेर आमी अशें जालें म्हणून बाबा पाडूक ते मेळ्ळे पाडूक तुमी मातशें या म्हणून उलो मारलो आनी आमी सगळे येयले आनी तेणे स्वताक वचोन आमी तेका धरून फूल तेजे ती जी असो जो केबल तेजे बांदून असो गाड मारून कोणें सोडलेलो जसो गाडयेक तुमी मारून हे बायंडींग वायर मातशी करून सोडटा पळय तशी सामकें हें जाल्लें तेजें बरें तें त्या गौरेशान म्हणून आमी सगळ्यान धरून तेका तेणें काडून तेका फूल मलमपट्टी केली हांव मागता ह्या मुल्लेकार कडेन अवतारपूर सावो आमगेलो काणकोणचो ह्या गौरेश भारेली सदां बरें जावं आनी तेंचे सगळे घर परिवार सगळीं बरें जावं तुजी जितली मनोकामना आहा ती पुरी कर अशें म्हणटा हांव मुल्लेकार कित्याक असलें हें काम करपी आमी खूब जाणां पळयला मुखार येवन काम करपी पूण असलें ज्या पोस्टार आसा तो दिसान काम करून रातचें बी असलें काम करता पूण ताका खूब मना पासून देव बरें करूं म्हणटा गौरेश बाब थँक्यू तुका आनी सदांच हांव मागता की आमी सदांच तूं उलो मारतलो थंय तुजे बरोबर आमी आसतले कित्याक तूं एक बरें काम करता तशेंच हांव सरकारा कडेन मागता जशें हांव पयलीं सांगलेलें खूब इन्सिडेंट जाता सरकार खूब गोरवां हांवें पळय जशें तुमी पळयता जळां मळां सगळे हायवे सायडीन रावल्या तांकां शेल्टर जें आमी गौशाला म्हणला खूब लोक बीन अशे जागे बिगा दिवपाक सोदतात तेमी मुखार येवचें हांव मागता गोंयकारा कडेन आनी जागे तांकां डोनेट करून हे जे रस्त्यार आसा गायो म्हश्यो ह्यो आमचे बैल तांकां एक शेल्टर दिवचें थंय सरकारा कडेन मागता गांवच्या आमदारा कडेन मागता आनी जे संस्था चलयताय फूल आमच्यो गौशाला तेंचे कडेन मागता मातशें हें तत्काल मनार घेवन तांकां एक शेल्टर प्रदान करचो अशें म्हणून ह्या पाव परत हांव मागता गौरेश भरेली बाब थँक्यू व्हेरी मच जावं तूं सदां उलो मार सदां तुमचे कडेन आसतलें आनी तुमकांय सगळ्यांक भाव देव बरें करूं जय श्रीराम.